सरकार हाली जे लोक आसा जेन्ना गाडयो घेता तेन्ना तांकां प्रमोट तशेंच एनकरेज करता की तांच्यांनी ईव्ही गाडयो घेवच्यो 4 व्हिलर जावं 2 व्हिलर. पूण खुबशे खेपे आमी अशें पळयता की गोंयान जे ईव्ही चार्जिंग स्टेशन आसा ते खूब कमी आसा. तेजे लागूनच जे पणजे स्मार्ट सिटी जे मिशन आसा तेंच्यांनी अशें थारायलें की पुराय जी स्मार्ट सिटी आसा पणजेन 40 वेगवेगळ्या जाग्यांचेर अशा तरेचे जे ईव्ही चार्जर आसा, जे ईव्ही चार्जिंग झोन ते तेंच्यांनी बसोवपाचे चिंतले. कितलेशे दीस जाले हो फाटलो दिश्टी पडटा तो अजुनूय चालू जावना. पूण कितलेशे दीस जाले हो जो तेंचो प्लॅन आसा तो सक्सेसफूल जायना. सोर्सिसा कडल्यान आमकां अशी म्हायती मेळटा की जे स्मार्ट सिटी आसा तेंच्यांनी वेगवेगळी डिपार्टमेंटां जेन्ना हे ईव्ही चार्जर घालता तेन्ना तांकां परमिशन घेवचें पडटा. आतां जर पणजेन तांकां घेवपाक जाय जाल्यार तांकां CCBचें परमिशन लागता, जावं कांपाल SAG कडेन घालतले जाल्यार SAGचें परमिशन, जावं KTC बस स्टँडा कडेन जर घालता जाल्यार KTCचें परमिशन. अशी वेगवेगळी परमिशनां तांकां लागतात आनी तेंच्यांनी ह्या परमिशना खातीर फाटले ते म्हणटात 3 म्हयने जाले तेंच्यांनी परमिशना खातीर अप्लाय केल्या अशें ईव्ही चार्जर घालपाक. पूण तांकां तें परमिशन अजुनूय मेळना. ही सगळी आतां गव्हर्मेंटूच यंत्रणा जे एकामेका कडेन तांकां जेन्ना परमिशन लागता तें सुद्दां अजून मेळना. आनी जशी सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळटा तेजे लागून हो जो तेंचो प्रोजेक्ट आसा ईव्ही चार्जिंग झोनाचो तो खंय तरी होल्ड आसा.